एक पाव तांदूळ घालारी ताका उडीदू फोव पुरा एक मुष्टी घालचे ताका हाका नाव मुष्टी पोळो म्हणून मस्त सॉफ्ट जावन लायक जाता कशें करचें म्हणून पळया पोट दुखून चोन लायला एक पाव अर्ध पाव काल पाव म्हणून एक पावंतू 250 ग्राम आसता अप्रॉक्सिमेट हंग बेगलागी दोसा राईस 200 ग्राम आसा उर्द दाळी हंगा एक मुष्टी काढला 50 ग्राम आसा 3 ग्राम ಮೆಂತೆ हंगा अर्ध टेबल स्पून आसा एक हातांतू इतले सोय आसा हे सोय 15 ग्राम आसा आणि एक 20 ग्राम पातळ फोव त्यावे एक मुष्टी भर काढला हांवें आता तांदूळ उडीद आनी ಮೆಂತೆ ಒಟ್ಟುची एक तोपान उदकान घालनो 3 घंटो तिंबोका ಮೆಂತೆ चिकेची चड वेळ घेता तिमच्याक पोळ म्हणटन म्हाका एक उडगास कसा म्हणारी अम्मान पोळ करतना म्हाका कुरकुरी करकुरी पोळ दी म्हणचेशिल्लें अम्मान आमकां बिश्टूच आशिल्लें ह्या पोळ्यान तूं कुरकुरी पोळ काडूं जायना धाट पोळ काडचें म्हणून म्हाका सान आसतना धाट पोळ इश्ट नाशिल्लें तुमकां कशी कुरकुरी पोळ इश्ट की चिके धाट पोळ इश्ट कमेंटान सांगेन तिंबेलाल पुरा 3 वळा धुवन जाल्ला फर्स्ट हांव कसं करता सोय घालता सा 100 ml उद्द आसा हातून हांवें 50 मात्र घालतास फर्स्ट वरलेल्या 50 ml घालतासा एक सण बाउल अंतू उद्द काण घेवका तांतूच हात बुडोवचे आनी आमी लास्टाक रगड दुचाक काडतासा हे अर्ध वाटून जाल्या नंतर हांगा फोव आसा ताका हे 50 ml उदक घालचें थोडे तिंबो म्हणून पातळ फोव चिके वग्गी तिंबता धाट फोव यूज करत जाल्यार एक 5 मिनिटां उदकान घाल दवरका ताची के मोव जाल्या नंतर मात्र पिठा ओटू घालचें हे पळया मस्त सुके आसा तशें हांव आपास एक 50 ml उदक घालता हंगा उद्दा ओटूचेत 200 ml जालें एक क्विक टिप उडदा पोळो कोन्न केला हांवें उडीद वाटीतन चिकेची चड उद्दा धरता म्हळ्यार तांतू उडीद चड आसता मुष्टी पोळेक उडीद चिकी उणे तशी हाका दगेलाल मणकेची थोडी उद्दा घालून वाटोका नाजाल्यार मस्त वग्गी पातळ जाता वाटीतना आनी ಮೆಂತೆ त्या समची उदकान तू 3 गंट पुणी तिंबोका नाजाल्यार तशें वाटीतना ग्राइंडरान पुरा सानसानाची नमी बोळ बोळ अशें मेळटा हे रेडी जाल्ला तर एक व्हड तोपान तू काण घेतला सर हे आतां फाल्यां वयल उदक उडोवन मुळाचें उदक मात्र यूज करचें धांकून दवरचें बेंगलूर अंत थंडाय चलता आसा एक 15 to 20 डिग्री सेल्सियस आसा तशें हांव मीठ हाक घाल न्हू धांकून दवरता आसा एक 10 घंट पुणी फर्मेंट करता हांगा तुमी शेके जाग्यार आसा जाल्यार 6 देखून 8 घंटो फर्मेंट केलो पुरो पोळे पिठा बगे फर्मेंटेशन कायलीन कशी पोळ काडचे आनी कायलीन काडटना कसं कसं पुरो मना दवरका म्हणून हांवें एक व्हिडिओ केलेलो आसा ताची लिंक हांव कमेंटान दिता पळयात नेक्स्ट दिवसू पीठ लायक फर्मेंट जाल्यार अशें फूल बबल्स आसता आनी थोडे अशें पीठ फुगून आसता सम मिक्स करून त्या रगड दुलाल उदक वयल उदक मात्र एक ग्लास घालून घेवन मुळाचें पीठ तातूंत घालून समयपण मिक्स करचें मिक्स करून हांगा पीठ चिके धाट आसा तशें तें वयल उदक पुरा घालून घेता आसा अर्ध ग्लास आशिल्लें हांगा पीठ टेस्ट करतना मीठ करेक्ट पावका कायले समर तापून घेवन एक 2 टीस्पून तेल घालून एक दवलो पीठ घालचें धाट पोळेक हद पातलेला पुरो ताका मस्त ओटो पडले नंतर तूकुजें तेल घालून बावड दांकुचें हाय फ्लेम आशिल्लें मिडियम फ्लेम करून घेवन तशीची 1 मिनिट भितर पोळो रेडी मुष्टी पोळो एक साइड मात्र भाजूचे मुष्टी पोळ्याक हिंगा चटणी आनी आले चटणी बेस्ट कॉम्बिनेशन पातळ पोळे काडू जाता जाल्यार उमती घालूंक जायना उमती घाल्यार पोळो पातळ जाता ओटूची बार पोळ जाता आमची वासरीक सब्सक्राइब करेन ती विंगड पोळे रेसिपीज पळोवचाक हे बॉक्स क्लिक करेन ती
विंगड चटणी रेसिपीज पळोवच्याक ह्या बॉक्साक क्लिक करेन ती. बाय बाय.